हांव आसा दांडो सांगे हांगा आनी एक रेंट कार जी आसा तिका अपघात जाल्लो आसा. ही जी कार आसा ती सावर्डी ते सांगे रस्त्याचेर खंय तरी तिचो अचानक ब्रेक फेल जालो आनी त्या खातीर ड्रायव्हर जालो तेणे हँड ब्रेक ओडले कारणान कार घुंवली आनी कार घुंवोन तुमी पळोवंक शकता आड्याक व्हरोन मारलेले आसा. पूण हांगा पळोवंक शकता एक झाडे आसलेले, सपोज हे झाडाक मोखलेले जाल्यार खंय तरी कोणाची जिवितहानी जावपाची शक्यता आसली. पूण सगळ्यांक 5 जे लोक आसलेले तेंच्या वांगडा एक भुरगो आसलो तांकां मायनर इंजरी जाल्या आनी तांकां सावड कुडचडे जे हेल्थ सेंटर आसा थंय शिफ्ट केल्ले आसा. तशेंच सांग्यावयल्या पोलिसांनी हे एक्सिडेंटाचो पंचनामो केल्लो आसा आनी हेजो मुखारलो जो तपास आसा ते सांगे पोलीस करता. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश सत्तरकर.